नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी आज नवी दिल्लीत जवाहरलाल नेहरू विद्यापीठांत भारतीय ज्ञान प्रणाली वेल्या परिशदेचें उक्तावण केलें. ह्या कार्यक्रमात उलयतना उपराष्ट्रपतींनी अधोरेखीत केलें की युरोपांतलीं विद्यापीठां अस्तित्वांत येवपाच्या खूब पयलीं सावन भारतांतल्या विद्यापीठांनी स्वताक शिक्षणाची समृद्ध केंद्रां म्हूण स्थापीत केल्लें. तांणी मुखार म्हळें की प्राचीन भारत बौद्धीक जीवनाची तेजस्वी केंद्र आशिल्लो. हातूंत तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला, वल्लभी आनी ओदंतपुरी हांचो आस्पाव आसा. ह्या संस्थांक ज्ञानाचे उंच किल्ले म्हूण म्हणटात. उपराष्ट्रपतींनी नमूद केलें की ह्या केंद्रांच्या ग्रंथालयांनी ज्ञानाचो विशाल महासागर आशिल्लो, जातूंत हजारांनी हस्तलिखितां आशिल्लीं. Of knowledge that once burned bright in the halls of Nalanda and Takshila must be rekindled through discourse here. It is in your hands, scholars and students, to ensure that the next generation of Indian thought is not buried under debris of neglect but blooms into global relevance. घाना, त्रिनिदाद आनी टोबॅगो, अर्जेंटिना, ब्राझील आनी नामिबिया ह्या 5 देशांच्या दौऱ्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीत परतले. आपल्या दौऱ्या वेळार तांणी भारता वांगडाच संबंद अदीक घट करपा विशीं चर्चा करपाक ह्या देशांच्या मुखेल्या कडेन संवाद साधलो. मोदी हांणी रिओ दे जनेरोत जाल्ल्या ब्रिक्स शिखर परिशदेकूय उपस्थित रावन वांटो घेतलो. ह्या भेटीचें उद्दिश्ट दक्षिणेकडच्या जागतीक स्तराचेर भारताचे बंद अदीक मजबूत करप, एटलांटिकाच्या दोनूय वटेन भागीदारी घटमूट करप आनी ब्रिक्स, आफ्रिकन युनियन, इकोवास आनी कॅरिकॉम सारक्या बहुपक्षीय व्यासपीठां मदीं संबंद अदीक दृढ करप आसा. ग्लोबल साउथा विशीं उलयतना मोदी हांणी म्हळें की भारत आज अपने विकास के साथ ही दुनिया के सपनों को भी दिशा दे रहा है और इसमें भी हमारा जोर ग्लोबल साउथ पर है. इन द 20th century, India's independence lit a spark, one that inspired freedom movements across the world, including here in Africa. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी अधोरेखीत केलें की नॉन बँकिंग वित्तीय कंपन्यो MFBCच्या कर्ज वसुलीच्यो पद्दती निश्पक्ष, सहानुभूतीपूर्ण आनी आदरयुक्त पद्दतीन आसपाक जाय. तशेंच RBIचे फेअर प्रॅक्टिसीस कोड काटेकोरपणान सुसंगत आसचे. नवी दिल्लीत NFBC सिम्पोसियम 2025 उलयतना तांणी हें सांगलें. वित्तीय समावेशन हें अर्थीक शोशणाचें निमित्त म्हूण वापरूं शकना अशें तांणी म्हळें. रीण दिवप हे गिरायकांच्यो खऱ्यो गरजो आनी परतफेड क्षमतेर आधारीत आसपाक जाय अशेंय तांणी सांगलें. कर्ज आक्रमकपणान विकले वचचें न्हय आनी व्यक्तींचेर लादचें न्हय आनी व्याजदर रास्त आसचे न्हय अशें सीतारामन हांणी नमूद केलें. Financial inclusion cannot be used as a pretext for financial exploitation. Lending should be based on genuine needs and repayment capacity of the customers. Loans should not be aggressively marketed or pushed. These messages are going to be seriously taken because that's what is going to be the underlying strength of NBFCs in the years to come. गुजरातांतल्या वडोदरा जिल्ल्यांतलो पूल कोसळिल्ल्यान मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 12 मेरेन पावला. काल पद्रा शारा लागसार आशिल्ल्या गंभीरा गांव लागसार 4 दशकां पोरन्या पुलाचो एक भाग कोसळ्ळ्या उपरांत जायत्यो गाडयो महिसागर न्हंयेत बुडल्यो. घडणुकेच्या सुवातेर अजूनय बचाव यत्न चालू आसात. फुटबॉल फिफा विश्वचषक 2025 सर्तींत काल न्यू जर्सीच्या मॅटलायफ स्टेडियमाचेर जाल्ल्या उपांत्य फेरयेंत पॅरीस सेंट जर्मनान रियल माद्रिदाचो 4-0 असो पराभव केलो. ह्या जैताक लागून आयतारा न्यू जर्सीच्या मॅटलायफ स्टेडियमाचेर जावपी जेतेपदाच्या मॅचींत PSG चेल्सी आड खेळटले. भारतीय हवामान विभाग IMDन मुखावेल्या 24 वरां खातीर दिल्ली आनी लागींच्या NCR प्रदेशांत आनी पंजाबात पावसाचो ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आकाशवाणी न्यूजा कडेन खासा संवाद साधतना IMDचे वरिष्ठ शास्त्रज्ञ RK जेनामानी हांणी म्हायती दिली की मॉडरेट टू हैवी रेनफॉल का वार्निंग IMD जारी किया है. उसके साथ साथ पंजाब हरियाणा में भी हैवी टू वेरी हैवी रेनफॉल होगा. पहाड़ी इलाका है जैसे जम्मू रीजन और हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उसमें भी हैवी टू वेरी हैवी रेनफॉल होगा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.